हॅलो, हांव डेरेक डेस. बोटां जाय ते सोमास म्हणटाय. पयलीं हांगा गोंय पोर्तुगालीसून चलतालें. एक बोट वच आपण देवाको उलयलो म्हणटा मडगोंचो आनी एक पणजेकार बरो मनीस आहलो तो आमकां सोडून गेलो. आज आंत पड बोट आहा आयकले ते भाशेन तितू जबर न्हू म्हणटाय. कित्याक धर्माचे येन तो पॉलिटिक्स करून सुद्दां लोकां सुसेग पिडेकून गोंयांक हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव केन्नाय झगडनाय. दुसरे स्टेटीन झगड मोताय ते भाशेन हिंगा गोंयांक शांती आनी सवास्काय आहा. पयर एक गांव जालो, एक बरें पुलीस ऑफिसर बाय सुनीता सावंत अकस्मात ताका ट्रान्सफर केलें तेमी कसलेंय कारण नासतना आनी थोडे दीस पयलो तेजो सत्कार केला, ताका एवॉर्ड दिला आनी तो एवॉर्ड ताका फावो कित्याक जायत्यो केसीस ताणें क्रॅक केल्याय. आनीक कित्याक काय म्हळ्यार आयकूं येयलें ते भाशेन इंचाल जाल्यार SP को इंचाल जाल्यार ते DGP को इंचाल जाल्यार तो मोठा स्टेट गव्हर्मेंटान केला. आमगे दोतोर बाबाको इंचाल जाल्यार तेगे आजुनूय आन्सर ना, कोणूय सांगूंक सोदनाय रिजन कित्याक लागून ताका ट्रान्सफर केलें तें. मागीर आयकले ते भाशेन ताणें खंय एक मॅसेज घायल्ली आमगे सकयल आहाय तांकां. तो एक ग्रूप आहा बजरंग दल म्हणटा तेजेर मातशें लक्ष दवराय, तो ग्रूप मॉनिटर कराय, तेमगे एक्टिविटी कितें जाता तें मॉनिटर कराय. आनी सदां हें बाय सुनीता सावंत कितेंय तरी वायट जाता पयलें तें प्रिकॉशन घेतालें तेजे कानार पडा बाबा हो ग्रूप कितें बरें करूं सोदना म्हूण. एक पाटी तेमगेलें कितें पॉलिटिक्स करपा आसता धर्माजी हेन. हेजे पयलें मनोहर पर्रीकारान येते प्रमोद मुतालीक म्हणटा ताका रामसेनाचो गोंय येवपाचो बॅन केल्लो कित्याक त्या लोकां मदीं उज घालन पॉलिटिक्स करूंक सोदताय म्हूण. आनी आतां गोळे तशें कितें जायत म्हूण ताणें फकत सांगलें तेमचेर लक्ष दवर म्हूण. ह्या कामाक लागून तुका ट्रान्सफर करपाची गरज आसना. कितें जावं म्हगे भाशेन जालें तें बरें जालें ना आनी खंयच्या आमगे सावता लोकांक हें बरें दिसलें ना. जात जाल्यार आतांय जाल्यार परत त्या सुनीता सावंताक रिइन्स्टेट कर तेगे त्या पोस्टाचेर. कित्याक बरें मनीस आमकां जाय, कित्याक लोकां तेजे ट्रस्ट आहा, लोकां तेजे फेथ आहा, इतलेंच मुगेलें मागणें. आनीक जात जाल्यार तुगे हेज पळय BJP आहा भारतीय जनता पार्टी तेजे मरेन नांव चेंज कर गोंयांत बजरंग दल जनता पार्टी कर आनी लोकां मदीं उज घालय आनीक तुमगेलें कमळ फुलय. इतलेंच. देव बरें करूं.